बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगासु प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या नियाळाक स्वागत. आज मार्चाची 14 तारीख, प्राचीन काळाच्या दुसऱ्या हप्त्याचो सोमार. या मार्चच्या 14 तारखेर आम्ही सा मेटिल्डा जर्मनीची एक राणी हिचो उडास काडटा. 895 या इसवेंत डेन्मार्कच्या एका रायाळ घराण्यात मेटिल्डाचो जल्म जाता. तिची आजी या मेटिल्डाक ल्हानवड करता आणि तिच्या घरा मागण्यातय मेटिल्डाक एक विशेष वोड उपजता. मात्र नाही, या संदर्भात ती तिचे ते असली तालेंता उर्जित करता. मुखार ती सॅक्सनीचो ड्यूक हेनरी हाचे लागे लग्नात एक वडता आणि तो दुबळ्यांक कुमोक करचे खातीर मेटिल्डाक प्रोत्साह दिता. आपणाच्या राज्यान असली संपन्मुळा या बऱ्या कामाक वापरचे खातीर तो तिका उत्तेजन दिता. त्यांच्या लग्न जिवितांत 5 जणां भुरग्यांचे देणे तांकां मेळटा. हेनरी 936 इसवेंत अंतरता आणि त्या उपरांत एक विधो जावन 32 वर्सां मेटिल्डा करसिता. या संदर्भात तिच्या 5 जणां पुतांपैकी एकलो जावन सुरलो ओट्टो हिचे विरोध उपराडता आणि ताचे तावन जायते कष्ट ती सोसता. कित्या खातीर? रायाच्या विंचोवन वेळार आपणाच्या आवयन आपणाच्या की धाकट्या पुताक चड मोग दाखयला वा ती ताचे पडतीन गेल्या म्हणच्या एका रागाने तो आपणाच्याच आवयचेर उपराडता आणि ताका राय जावंक जाय असले, पूण ताच्या जाग्यार हेनरी राय जाता. पूण हो मुखार हेनरी कितें जाता की म्हळ्यार आपणाक बरेंपण दाखयल्या आवयचेरच तो उपराडता. अक्रेक हे कांय नाका म्हणून तिनेंच स्थापलेल्या एका कोवेंतांत ती वचून मागण्यांत, ध्यानांत आणि उपासांत आपणाचो वेळ करसिता आणि अशें शांतीपणाचो कुरो अक्रेक ती जोडता. सा मेटिल्डा आम पसोद विनंती कर. तर आता आयची वाचपां वाचून नियाळ करूंक प्रयत्न करया. प्रत्येक जावन पयलें वाचप दानियेल प्रवादीच्या पुस्तकांतले अध्याय 9 वळी 4 तावन 10 पर्यंत चीत दिवन आता आमी आयकुया. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्परा म्हज्या देवा कडेन हांवें प्रार्थना केलें आनी अशी उसारणी केली. सर्वेस्परा तूं वर्तो आनी भिरांकूळ देव. तुजो मोग करतात आनी तुज्यो आज्ञा पाळतात तांचे कडेन तूं तुजो करार सांबाळताय आनी तांकां तुजी दया दाखयताय. आमी पाताक केलें, आमी वायट केलें, आमी खोटेपणान चल्ल्याव आनी तुजेर उपराटल्याव. तुज्या आज्ञा आनी नियमांतावन आमी पयस सरल्याव. तुज्या नांवान आमच्या रायां, फुडाऱ्यां, पुर्वजां आनी देशाच्या सगळ्या लोकां कडेन उलयले
त्या तुज्या सेवकां प्रवाद्यांचे उतर आमी आयकोंक ना. सर्वेस्परा, तूं करताय तें सारकें, पूण आमचीं तोंडां आज पर्यंत लजेन बुडल्यांत. जुदाचो लोक, जेरुसलेमाची नागरिकां, सगळी इस्रायल परजा, तुका विश्वासघात केल्ले खातीर तुवें शिंपडायिल्लीं त्या देशांनी आसलेलीं सगळीं लागशिल्लीं तशें पयशिल्लीं आमी सगळीं लज भोगतांव. वय सर्वेस्परा, आमच्या रायाची, आमच्या फुडाऱ्यांची आनी आमच्या पुर्वजांचीं तोंडां लजेन बुडल्यांत, कित्याक आमी तुजे विरोध पातक केलें. पूण सर्वेस्पोर आमचो देव काकुळट करता आनी बोगसाणें दिता. वय, आमी ताचेर उपराटल्यांव. सर्वेस्परा, आमच्या देवाचें उतर आमी आयकोंक ना. आपल्या सेवकां प्रवाद्यां उदेशी ताणें दिल्ल्यो आज्ञा आमी पाळूंक नात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. भोवन आनी भयणीनो, आमची देवस्तुती इतली ग्रेस्त की त्या त्या दिसाक त्या त्या काळाक सरी जाल्लीं वाचपां आमकां दिता. पळय, असलीं वाचपां सगळ्या बायबलांत हांव विंचून काडून मिसाक एरेंज करीचें जाल्यार तितलें सुलाबायचें काम न्ही. जायतो वावंट आसा, जायतें समालोचन आसा, जायतें राजांव हाचे फाटल्यान आसा. पण आमी करिज्माच्या काळार आसा आनी कितल्या अपुरबायची वाचपां आज पळया. नियाळ करतना तुमकां कळटलें तें. दानियेल प्रवादीच्या पुस्तकांतलें आयचें वाचप आमी कोण आनी आमकां कितें गरज आसा स्पश्ट सांगता. एक आपुरबायचें मागणें, तें जस्ट एक वाचप न्ही, एक आपुरबायचें मागणें. आनी मागणें कशें? वैयक्तीक रितीन करियत जाल्लें मागणें आनी सामुदायीक रितीन करियत जाल्लें मागणें. इंडिविज्युअल प्रेयर आनी कम्युनिटेरियन प्रेयर. हांव वैयक्तीक तरान देवा विरोध उपराटलां, देवा विरोध पातक आदारला. तशेंच हांव एक समुदायाचो व्यक्ती हांगासर इस्रायल परजा म्हणा, आनी अशें एका समुदायाक हांव सेरवल्ल्यान सामुदायीक रितीनी हांव उपराटलां. न्ही, आमचें पातक आमी घेतलें जाल्यार म्हाका भोवन आनी भयणीनो, आमी व्यक्तिगत रितीन पातक करता, वैयक्तीक रितीन, पर्सनल सीन. तशेंच आमची सामुदायीक पातकांय आसात. एक कुटाम कशें, एक फिरगस कशें, एक वाडो कशें, एक समाज कशें हांव पातक आदारता. पळया, कुमसार जाता आसतना आमी हें चिंतूंक जाय. तायराय करता आसतना केवळ सोरला मारला म्हणच्या की अशें आमी नियाळ करूंक फावो, तायराय करूंक फावो, आमच्या अंतस्करणाची झडती आमी करूंक जाय. पयलें लिसांव. आतां हें मागणें कशें सुरू जाता पळया. आनी आमी आमचें मागणें कशें सुरू करूंक जाय म्हूण हाचेर हांव शिकयता. कितें म्हणटा दानियेल? सर्वेस्परा, तूं वर्तो आनी भिरांकूळ देव. तूं जो मोग करतात आनी तुज्यो आज्ञा पाळटा तांचे कडेन तुजो करार तूं सांबाळताय आनी तांकां तुजी दया दाखयताय. पळय म्हाका भोवन आनी भयणीनो, कितलें अपुरबायचें मागणें. मागण्याच्या सुरवेर दानियेल वळखून घेता कोण देव म्हूण. एक्नॉलेजिंग हू गॉड इज. तूं वर्तो आनी भिरांकूळ देव. भिरांकूळ म्हळ्यार तो आमकां घास मारूंक येता म्हूण न्ही, पूण तितलो वर्तो. ऑसम गॉड, इंग्लिशान सांगचे जाल्यार ऑसम. तुजो मोग करतात आनी तुज्यो आज्ञा पाळतात तांचे कडेन तूं तुजो करार सांबाळताय आनी तांकां तुजी दया दाखयताय. पळय, जे कोण तुजो मोग करतात, तुजी आज्ञा पाळतात, तांकां तूं गिळूंक येनाय, तांकां ग्रासूंक येनाय.
पूण तांकां तूं दया दाखयता. यू आर एन ऑसम गॉड. कळ्ळें गे? मागणेच्या सुरवेर देव कोण म्हूण वळखून घेता. जेजूनी आमकां मागणें शिकयलां न्ही गे, आमच्या बापा सर्गींच्या. सो सुरवेर देव कोण म्हूण तो वळखता. आमचो बाप म्हळ्यार कोण म्हूण तो वळखता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तूं सर्गार आसाय. पळय हांगासरी तशेंच दानियेल प्रवादी मागणें सुरू करता. उपरांत मागणेचो दुसरो वांटो कितें केला? कंट्रिशन. आपणाची चूक तो वळखून घेता. कितें म्हणालो तो? आमी पातक केलें, आमी वायट केलें, आमी खोटेपणान चल्ल्याव आनी तुजेर उपराटल्याव, तुज्या आज्ञा आनी नियमातावन आमी पयस पावल्याव. आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार, देवा तुवें कितें आमचे विशयेन आशिल्लें तें आमी करूंक ना. तर पातक म्हळ्यार कितें? पातक म्हळ्यार जे कितें देव आमचे तावन आशेता तें आमी करनासतना रावचें. सिंपल. वी हॅव नॉट डन वॉट गॉड हॅज एक्सपेक्टेड ऑफ अस. पळय मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, जेरेमाया प्रवादे मुखांतर देव म्हणटा, तुमच्या जिविताक आनी फायद्याक पडचे तसली योजना म्हजे लागीं आसात. तुमच्या जिविताक हांवें एक उद्देश दिला, पूण तो उद्देश तुमी संपूर्ण करिनात. तर पातक म्हळ्यार जिविताच्या शेवटातावन पयस वचचें. गोईंग अवे फ्रॉम गॉड्स पर्पज फॉर लायफ. आमच्या जिविताक देवान एक शेवट दिला, एक उद्देश दिला. त्या शेवटातावन वेगळे रावचें वा पयस वचचें. आयडल माइंड इज डेविल्स वर्कशॉप म्हणा न्ही गे. कांय काम नातल्या तकलेंत देवसार येवन ताचें वर्कशॉप सुरू करता काय. म्हणजे केदळा आमी आमची जबाबदारी पाळिनाव, केदळा आमी करी जे जाल्लें काम करिनाव, आळसायेन आसताव, बेजबाबदारीपणान चलताव, त्या दळा तें पातक जाता. आनी त्या दळा देवसार येवन तें आमकां नडटा, शिमटी घालता कानांत, आनी तेंच पातक जाता. आनी तेंच आज हांगासर डेनियल म्हणटा, आमी जे कितें करी जे आसलें तें करूंक ना. आमी वायट केलें, आमी बरें करी जे आसलें पूण आमी वायट केलें. आमी बरेपणान चल जे आसलें पूण आमी खोटेपणान चल्ल्याव. आमी विधेय जावन चल जे आसलें पूण आमी उपराटल्याव. तुज्या आज्ञा आनी नियमातावन आमी पयस पावल्याव, तशें वचूनच आसलें. तुज्या सेवका प्रवाद्यांचें उतर आमी आयकूंक ना, आयकचें आसलें पूण आयकूंक ना. पळया कितले अपुरबायचे मागणें. पळया त्या उपरांत कितें करता तो? पातकाचो परिणाम कितें म्हूण तो वळखून घेता. पयलें म्हणटा आमी पातक केलें आनी ह्या पातका वरवीं आमकां कसली शिक्षा फावो जाली म्हण तो म्हणटा. आमचीं तोंडां आज पर्यंत लजेन बुडल्यांत. पळया पातक कशें आमकां लजेक घालता म्हूण. आज आमचीं तोंडां लजेन बुडल्यांत. पातक केल्ल्या वेळार आदाव आनी येवेक लज दिसली. ते दोळमुसोर ती नागडींच आसली, पॅन्ट शर्ट घाल नातली, ती नागडींच आसली पूण तांकां लज दिसूंक ना. पूण केन्ना पातक केलें तांकां लज दिसली आनी त्या देखून ती बोल्याच्या इड्याक लिपलीं. पळया पातक आमकां लजेन घालता. पळय म्हाका भोवन आनी भयणो, केदळ आमी पातकांत आसाव आमकां कोणाक सांगूंक जाता की तुवें तशें करचें न्ही, अशें करचें न्ही, सांगूंक जायना. लज दिसता, लज दिसता. तले इंटेग्रिटी ना, तसलें धैर्य ना. कित्याक म्हजें थंयच मेळ्ळेपण आसा, हांव कशें हेरांक सांगतलो. पळया पातकाचो परिणाम कितें म्हूण तो सांगता. जुदाचो लोक, जेरुसलेमाची नागरिकां, सगळीं इस्रायल पोरसां, तुका विश्वास गेल्ले खातीर तुवें शिंपडायलीं. पातक केल्ले वरवीं कितें जालें? तीं शिंपडालीं. खंय शिंपडालीं? दुसऱ्या दुसऱ्या गांवाक वचचें पडलें ताणें. कित्याक? हेर राय येवन तांकां तांचें स्वाधीन केलें. दे वेंट इन टू कॅप्टिविटी. गुलामा बरी ते
हेरां गांवांनी शिंपडां जें पडलें पळया, फातका वरवीं आमी कशें शिंपडात देवा तावन पयस पावता, आमच्या भाऊ भयणी तावन पयस पावता. आमची तोंडां लजेन बुडल्यान कित्याक आमी तुजे विरोध पातक केलें. आमच्या रायांची, आमच्या फुडाऱ्यांची, आमच्या पुर्वजांची आनी आमची तोंडां आज लजेन बुडल्यांत कित्याक आमी तुजे विरोध पातक केलें. पळया कितल्या अपुरबायचे मागणें. पयलें देव कोण म्हूण वळखून घेता, उपरांत आपणें सूख केली म्हूण तो वळखून घेता, तिसऱ्यान त्या पातकाचो परिणाम कितें म्हूण तो वळखून घेता, आनी आतां तो मागता की सर्वेस्परा आमचो देव काकुळत करता आनी बोगसाणें दिता. बोगसाणें मागता, बोगसाणें मागता. आनी होच विशय आयच्या किर्तनांत किर्तनकार मागता, सर्वेस्परा आमच्या फातका प्रमाणे शिक्षा लायनाका. कितल्या पुरबायचे मागणें पळया. सो पयल्या वाचपात आमी नव्या किर्तनाक जंप करता आनी किर्तनकार म्हणटा 78 किर्तन, सर्वेस्परा आमच्या फातका प्रमाणे शिक्षा लायनाका. आमच्या पुर्वजांचे अपराध आमच्या माथ्यार तापिनाका. वेगळी तुजी कनवळाय आमकां भेटोवंक येवं. आमी पळय बुजवणे विणे आसा. पाव आमकां देवा आमच्या सोडवून धरा. तुजे नांवाचे वडविके पसो दी आमकां आदार. तुज्या नांवाक सरी जावन आमची फातकां बोगोस आनी आमकां निवार. तुज्या नांवाक सरी जावन म्हळ्यार तुजें नांव काकुळदार, तूं बोगसणेचो देव, तूं काकुळतीचो देव, तूं दयाळेचो देव, आनी ह्या नांवाक सरी जावन आमची फातकां बोगोस. कितल्या अपुरबायचे मागणे पळया मुखार भोवन आनी भण्णो. एखाद्या वेळा आमच्या पथकाक सरी जावन देवान आमकां शिक्षा दिली जाल्यार आमी कोणी वाचोवंक साध्य आसा गी. त्या देखून किर्तनकार म्हणटा आमच्या पातका प्रमाणे शिक्षा लायनाका, लायनाका. थंय थावन आमी मुखार येता आयच्या वांजेलाक. लुकासो वांजेल अध्याय 6 वळी 30 आनी 6 थावन 30 आनी 8 मोठो अध्याय. थंयसर जेजू म्हणटा, जसो तुमचो बाप दयाळ तशी तुमी दयाळ जाया. हेरांची जडती करिनाका तर तुमची जडती जावची ना. अपराधी म्हणून फैसल दिनाका तर तुमचेर अपराधी म्हणून फैसल जावचे ना. हेरांक बक्षिया तुमकांय बक्षाने मेळटले, हेरांक दिया तुमकांय दितले. भरत्या मापान दामून हालोवन आनी बरोवन वम तशें मेजून तुमच्या लेसान घालतले. ज्या मापान तुमी मेजून हेरांक दितात त्याच मापान तुमकांय पाटी मेजून दितले. हांगा कितें म्हणटा जेजू, आमी बोगसाणें मागलें पयल्या वाचपान आनी किर्तनान, आनी आतां जेजू म्हणटा कशें बापान तुमकां बोगशिलां तशें तुमी बोगशिया. कशें तुमचो बाप हेरांची जडती करिना तशें तुमी जडती करूंक वचना. हेरांक तो कंडेम करिना तशें तुमी हेरांक कंडेम करूंक वचनाकात. तो पातक केणटा वय पूण पातक्याक तो केंडिना बेंडिना तशें तुमी हेरांक केंडूंक आनी बेंडूंक वचनाकात. तो तुमकां बोगशिता तशें तुमी हेरांक बोगसूंक वचा. भावन आनी भयणीनो, एक भुरगो आसलो आनी तो ताच्या इश्टाक बोगसूंक तयार नासलो. आनी ताका आवय म्हणटा, पुता तूं तुज्या इश्टाक बोगसूंक तयार नाय न्ही, तशेंच हांवें तुका ट्रीट केलें जाल्यार तुका कशें भोगतलें. तशेंच हांगासर जेजू सांगता तशें भोगता. पळय मुखार भावन आनी भयणीनो, आमच्या पातका प्रमाणे देवान आमकां शिक्षा दिली जाल्यार आमी कोणी वाचोवंक साध्य ना. पूण देव इतलो काकुळदार गी, इतलो बोगसाणेन भरलेलो गी, ताणें आमकां बोगशिलां आनी तेंच बोगसाणें आमी हेरांक दिवंक जेजू आज आपयता. आनी आमी दिलें जाल्यार भरत्या मापान दांबून हालोवन बरोवन वम तशें मेजून तुमच्या लेसान घालतले. म्हाका ह्या वेळार उडास येता, आमी ल्हान आसतना इस्कोलाक वतना इस्कोलाच्या ब्रेक वेळार थंयसर आयस्क्रीम विकून येतालो. तो टाय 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 गांठ मारून येतालो आनी तेदळ आयस्क्रीम 1 रुपयाक 2 रुपयाक बरं मेळटालें, कॉर्न आयस्क्रीम.
आनी तेन्ना कितें करचें ताणें त्या कॉनाच्या वयर मात्र एक गुळो दवरतालो. कॉना भितर जागो आसता पूण त्या भितर तो दामून भरिनातलो, वयर मात्र भरतालो. आनी कितें जाता, वयर तावन लेवन लेवन आयस्क्रीम खाताना तें भितर भितर वता. आनी आमी अक्रेक चिंतचें आसचें ताणें भितर मुसोर भरला म्हूण, पूण एक्चुली भितर टोळ्ळूच, वयर मात्र आयस्क्रीम आसतालें. पूण हांगा जेजू म्हणटा तशें न्ही, हांव कितेंय तुमकां दिताना बरत्या मापान दांबून हालोवन बरोवन तशें मेजून तुमच्या लेसान घालतलो. पळया, हातान मात्र न्ही, तुमच्या लेसांत, वस्तुरांत, तुमच्या पॉकेटीन, तुमच्या बॅगांत, तुमच्या गुणयेन सयती हांव बरोवन दितलो. ज्या मापान तुमी मेजून दितात त्याच मापान तुमकांय पाटी मेळटलें. तुमी बरोवन वमतून हालोवन दिशात जाल्यार हांवय दितलो. त्या देखून मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, तुका हेरांनी कितें करूंक जाय तशें तूं हेरांक कर. ही एक रूल आसा न्ही. ताच्या की आज तुका कशें देवान केलां तशेंच हेरांक तूं कर. डू अनटू अदर्स द वे यू वूड वॉन्ट टू बी ट्रीटेड बाय अदर्स. हेरांनी तुका कशें चलय जाय म्हूण तूं चिंताय की तशेंच तूं हेरांक चलय म्हणच्या की डू अनटू अदर्स द वे गॉड हॅज ऑलरेडी डन टू यू. देवान तुका येदोळच कशें चलयलां तशें तूं हेरांक चलय म्हणचें बारीच आपुरबायेचें तत्व मुखार भोवन आनी भयणीनो. कितली आपुरबायेची लिसांव म्हळें. त्या देखून हांवें म्हळें सुरवेर, इतली मिनत काडन, इतली वावंट काडन वाचपां घोटशिल्यांत. पयलें वाचप किर्तन आनी वांजेल. हर एका दिसा, फाटल्या दिसांनी आमी ही तिनी वाचपां समजूंक प्रयत्न करता न्ही. तुमकां भोगलां आसतलें येदोळचो जें कितें हांवें सांगलेलें सत म्हूण. आनी आज परत्यान एक रुजवात. तर ह्या करिज्माच्या काळार आमचे पातकां आमी वळखून घेवचें सांगता, ताका बोगसणे मागचें सांगता. तीच दायळाई जें कितें आमी कुमसारांत जेजू तावन जोडता तीच हेरांक दिवंक आमी प्रामाणीक प्रयत्न करया. भोवन आनी भयणीनो, देवाच्या उतराक जबाब कशी आयची किर्तन आमी मागया. किर्तनाचो विवर हांवें येदोळच तुमकां दिला. सर्वेस्परा आमच्या पातकां प्रमाणे शिक्षा लाय नाका. जर देवान आमच्या पातकां प्रमाणे आमकां शिक्षा दिली जाल्यार आमी कोणी हांगासर वाचूंक साध्य ना. जर आमी देवा लागीं असले मागणे करता जाल्यार तशेंच आमच्या भावा भयणींनी आमकां दुखयल्ल्या प्रमाणे आमी तांकां दुखोवंक नजो. आमकां तांणी बेजाराय हाडिल्ल्या प्रमाणेच आमी तांकां बेजाराय हाडूंक नजो. वैगी देवा लागीं आमी मागता आमच्या पातका प्रमाणे शिक्षा लाय नाका. पूण आमच्या भावा भयणी सांगता आमी जियेत आसतना तांणी आमकां केल्ल्या अन्यायाच्या की थोडे पोटी दोडत्या मापान आमी दिता. जर आमी अशें केलें जाल्यार आमी देवा लागीं मागोवंक शकता गी सर्वेस्परा आमच्या पातका प्रमाणे आमकां शिक्षा लाय नाका म्हूण. जेजून कितें म्हणलें आसा, तुमी कशें हेरां थंय चलतात तशें तुमचो बाप तुमचे थंय चलतलो. तर मुखार भोवन आनी भयणीनो, हे मागणे केवल तोंडा उतरान मागचे न्ही, त्या मागण्याचो पावर कितलो आसा पळया. तेंत आमच्या बापांत आमी मागता न्ही. जशें आमी हेरांची पातकां बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बक्षी. जायते पोटी आमी राग मोसोर हेरांक बोगसाने नासतना हें मागणें म्हणटा आनी उपरांत म्हणटा देव आमचें मागणें आयकना म्हूण. कशें आयकतलो? तर हेरांनी केल्ल्या दुखीक फाटीं दूख दिनासतना, हेरांनी दिल्ल्या बेजारायेक फाटीं बेजाराय दिनासतना तांकां मोगान काकुळटीन चलोवंक आदार मागून ही किर्तनांत आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्परा आमच्या पातका प्रमाणे शिक्षा लाय नाका. सर्वेस्परा आमच्या पातका प्रमाणे शिक्षा लाय नाका. आमच्या पुर्वजाचे अपराध आमच्या माथ्यार तापी नाका. वेगी वेगी तुजी कनवाळाय आमकां भेटोवंक येवं. आमी पळय बुजवणे विणे आसाव.
सर्वेस्परा आमच्या पातका प्रमाणे शिक्षा लाय नाका. पाव आमकां देवा आमच्या सडवंदरा, तुज्या नांवाचे वडविके पासत दी आमकां आदार. तुज्या नांवाक सरी जावन आमची पातकां बोगोस आनी आमकां निवार. सर्वेस्परा आमच्या पातका प्रमाणे शिक्षा लाय नाका. कैद्यांचे रुदान फावो तुजे मुखार, मरणाचे फर्माण जाल्ल्यांक तुजे व्हड पदवेन निवार. पूण आमी तुजी प्रजा, तुज्या सरोवाच्यो शेळयो, सदांकाल तुजी स्तुती करतल्या. आमचे संततेचे संततेक तुजी महात्कार्यां वर्णीत वेतेल्या. सर्वेस्परा आमच्या पातका प्रमाणे शिक्षा लाय नाका. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. बोन आणि बडिनो, देवाचो आशीर्वाद आता आम्ही मागून घेऊया. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. करिस्माच्या देणगे विशयंत म्हजे लागीं जायत्याने विचारलेलें आसा. हर एक वर्सा तुमचे ते जायती करिस्माचो त्याग, सॅक्रिफीस आमकां धाडून दितल्यात. आनी ह्या मुखांतर आमी दुबळ्या भुरग्यांच्या शिकपाक जायतो आदार दिल्लो आसा. ह्या वर्साय तसलें बरें मन तुमी दाखोवयेत आनी खंडीत जावन ते असल्या बऱ्या कामाकच आमी वापरतले. आनी तातूंत कांय सडतीक पयसो उरलो जाल्यार ह्या वर्सा आमी एक नवें येवजण मांडून हाडला. कितें म्हळ्यार वर्साक एक पुणी एक घर एका दुबळ्या कुटुंबाक बांदून दिवचें म्हूण. त्या देखून तुमचो त्याग, सॅक्रिफीस ह्या एका बऱ्या कामाक तुमकां धाडून दिवंक अवकाश आसा. तुमी म्हाका संपर्क करियेत. हांव फादर स्टीवन पिरेरा, कर्मेलीत याजक, आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229. 9481263229. आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांकां आमी सुभाशय पाठयता आनी तांच्या तेसां पासत मागता. प्रत्येक जावन फादर अश्विन डिसिल्वा आनी फादर पॅट्रिक लोबो दोगी कर्मेलीत, जोवियल बेसिल न्यू दिल्ली टावन, ऑल्विन कुटिन्ना हरेकळा कुवेट टावन, वेरोनिका फर्नांडीस मुलुंड मुंबय टावन. हॅपी बर्थडे तुमकां. देवाच्या आशीर्वादां सदांच तुमचेर आसूं. त्या सांगता जॉन जोब फर्नांडीस गोंयांत टावन हाच्या तेसां पासत आमी मागता. बोन बडिनो, युक्रेनांत दिसान दीस परिस्थिती बिगडते आसा. जायतो लोक मरण पावला, जायतो लोक गांव सांडून धांवला, जायतो नश्ट जाला. बिल्डिंगां, मारोगू, संख्ये म्हणून जायतो नश्ट जाला. सोमेची काकुळतो मागया. दोन्ही राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी सांगाता येवन बसा बसलोवन समस्या परिहार जावच्याक देवाचो आदार उजवाड तांचेर पडों दी म्हूण आमी मागया. स्वेस्तांक एका पुरबायेचो हप्तो आनी दीस मागता. परत मेळया. मोग आसूं.